हेलो एवरीवन, हांव नंदेश सावंत देसाय. आनी आयज जो एक प्रोग्राम आसलो, आयज खास करून हांव त्या प्रोग्रामाचेर उलयतलो. हर घर जल योजना म्हणून तेंचो 100% कनेक्शनां लोकांच्या घरांनी पावल्लें आसा. आनी 24/7 लोकांक जें उदक मेळटा अशें म्हणून आयज आमी ह्या प्रोग्रामा भितर पळयलें. आयज सांगपाची गरज आसा की हो जो PWD मिनिस्टर आमचो निलेश काब्राल जो आसा, हो कुरचड्यार कुरचोरेम म्हणटा ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतलो आमदार. आनी ताका तेकोनूच जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, सावड्ड्या कॉन्स्टिट्युएन्सी, एक दांग मारली जाल्यार तो सावड्ड्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत पावता. आनी हांव ताका सांगपाक सोदतां, आयज तुमचो आमी जो प्रोग्राम जाला तो आमी आयज मोबायलाचेर पळयल्लो आसा. आनी तेजेर हांव तुका कांय गोश्टी सांगपाक सोदतां. जो तुजो शेजारी सामको सावड्ड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सावड्ड्या पंचायत, आनी आमचो गांव आसा सावड्ड्या पंचायतीक येता, आनी वॉर्ड नंबर 1. हे वॉर्ड नंबर 1 भितर जो दुकरकोण म्हणून एक वाडो आसा, ल्हानसो वाडो आसा दुकरकोण, आनी तेजे मुखार आसा कुड्डेगाळ. आयज ह्या जे दुकरकोण म्हणटा ते वाड्यार 48 वोटर्स आसा. कमीत म्हणल्यार एक 20-25 घरां सुमार आसतली थंय. आनी कुड्डेगाळ जे आसा, कुड्डेगाळीन 88 वोटर्स आसा. कुड्डेगाळी एक गांव, आनी जो दुकरकोण म्हणटा तोय एक गांव. हे वॉर्ड नंबर 1 येता. हांकां आजून मेरेन नळाचें कनेक्शन न्हू, तेंच्या वाड्यार जी पायपलायन आसा तीच पावल्ली ना. आजून मेरेन तेंकां आठवड्याक एकदा टेंकर येता. इमेजीन करात, इतले लागीं PWD मिनिस्टराच्या शेजारचो कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आसा, हितून उदकाचो प्रॉब्लेम आजुनूय आसा. सो हांव मागता PWD मिनिस्टरा कडेन, तूं मातसो सावड्ड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक पंचायत एरिया, जी सावड्ड्या पंचायत एरियेक वॉर्ड नंबर 1 मातशें लक्ष घाल. अशे कितलेशेच गांव आसतले आमकां खबर ना, पूण आमच्या गांवांत हो अन्याय जाल्लो आसा. आयज तुमचो प्रोग्राम पळयलो जाल्यार आमच्या गांवाचेर अन्याय जाला हें दिसून येता. आजुनूय तेंकां टेंकरीचें उदक आसा, तेंच्या गांवान ना नळाचें कनेक्शन, ना तेंच्या गांवान पायपलायन पावल्ली आसा आजून मेरेन. सो आतां हो तुमकां रिपोर्ट खंयच्यान गेलो तो खबर ना. आमी आयकलां की पंचायती कडेन रिपोर्ट मागलेलो की 100% जे उदक आसा हे पावल्लें आसा अशें म्हणून रिपोर्ट जो आसलो तो पंचायतीन दिवप आसता. आतां हो पंचायतींतल्यान कोण ऑफिसर हो रिपोर्ट दिवपी, हेजेर एक्शन जावपाची गरज आसा. 100% उदक मेळनासतना 100% जालें म्हणून जो रिपोर्ट कोणें दिला पंचायतींतल्यान, सावड्ड्या पंचायतींतल्यान, हेजेर कारवाई जावपाची गरज आसा. ताका खबर पूण आसा हो वॉर्ड नंबर 1 दुकरकोण आनी कुड्डेगाळ म्हणून जो गांव आसा हो आसप काय म्हणून, तेंकां खबर तरी आसा काय म्हणून तेंय खबर ना. आनी एक सांगपाक म्हळ्यार, आमी आयकल्ले की कुड्डेगाळीन बोरवेल पास जाल्यार कितलेशेच दीस जाल्ले आसा अशें आमी आयकल्ले. कित्याक आमकां लोकांनी सांगलेल्यो गोश्टी ज्यो आसात, जे मेन लिडर आसा तेंचे कडल्यान आमी आयकल्ले की कुड्डेगाळीन बोरवेल पास जाल्ले आसा. आतां ते कित्याक लागून दवरला, कोण तेजे उद्घाटन करपाक सोदता, कोण आपले क्रेडिट थंय दाखोवपाक सोदता हे मात कोणाक खबर ना. पूण मागता कन्सर्न ऑथोरिटी कडेन की जर ते पास जाल्ले आसा जाल्यार बेगिना बेगीन तेंकां मारून दिवचे आनी लोकां मेरेन ते उदक पावोवचे. हे बोरवेल पास जाल्ले खूब तेप जालो अशें म्हण आयको येता, पूण ते खंय तरी दवरलेले आसा. आमकां दिसता की हे खंय तरी शो ऑफ करपाचे आसतले, आमी उद्घाटन केले जावं आनी कितें केलें अशें तेजेर एक हें आसपाक शकता जर ते
आसा खरेंच जर पास जाल्लें आसा जाल्यार बेगिना बेगीन लोकांक दिवचें. उद्घाटन कोणीय करा, नाल्ल फोडपाची तुमची संवयच आसा, पूण हे बेगिना बेगीन लोकां मेरेन पावोवचें. जे आयचे तुमचो जो हे आसलो आयज तो प्रोग्राम आसलो तो पळोवन म्हाका जाल्यार दिसता आमचे गांवचेर अन्याय जाल्लो आसा. आमकां 100% कनेक्शन मेळ्ळें ना. अजून मेरेन एक वाडो आसा, हांवें आतांच सांगले त्या वाड्यार अजून पायपलायन सुद्दां पावल्ली ना. आमी कितेंय सोंसपाक शकता, गांवचेर जर अन्याय जाता जाल्यार हांव वगी रावपाचो ना. आमी फोटींगपणां हे जावपाक दिवपाचेच ना, कितेंय जावं. सो मागता परत एकदां निलेश काब्राल, आमचो PWD मिनिस्टर आसा, तुज्या शेजारचेच कॉन्स्टिट्युएंसीन मातसो लक्ष घाल की हे 100% उदक पावला आमकां काय ना. ते आमचो लोक अजून तळमळटा हांगसर उदकाक. आठवड्याक एक टँकर तांकां उदक मेळटा, आनी तो गांव जावन आसा दुकरकोण आनी कुड्डेगाळ, वार्ड नंबर 1 येता. सो मागता PWD मिनिस्टरा कडेन हेजेर मातशे लक्ष घाल आनी त्या लोकांक बेगिना बेगीन उदक मेळोवन दी. थँक्यू.